तिसरें स्थान जेजू पयले फावट दोडणीर पडटा. पोरणी पार्थ आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. परवाशाची उतरां. बागेवर तामरोस आपल्या एका नियाळ्यान असो म्हणटा, जेजू कुरीस घेवन पडलो आनी नव्यान उठलो. हातूंतल्यान देवान आमकां एक शिकवण दिली. आमी नव्यान उठूंक आनी शेवट मेरेन वचूंक. आमी जिविताच्या बाराकाल सकला पडटा. तातूंत कसलीच लज ना. पूण देवाचे कृपेन जेन्ना आमी उठ्ठा आनी फुडली वाट ताकता तातूंत आमचें वर्तेपण आसा. परवाशाचे मागणे. जेजू, तूं आमच्या पातका पासत बारादीक कुरीस घेवन वेताना दोरनीर पडलो, पूण नव्यान उठूंक तुवें आमकां शिकयलें. आमच्या जिवितांत वेगवेगळे तरेचे कुरीस उप्रासतात. कांय कुरीस आमच्या कोरण्याक लागून फावो जातात जाल्यार हेर कुरीस दुसऱ्यांक लागून आमकां भोगचे पडटात. हे कोश्ट आमी सोंसता तेन्ना आमचो बोरवासो आमी सोडून दिना जावंक आमकां कृपेन भर. नव्यान उठूंक तूं बोरवासो आमकां दी. तुजी कृपा तूं आमकां दिताय हो बोरवासो सदांच आमचे भितर जिवाळ दवर. कागलूत आमची कोर सुमिया. चौथें स्थान जेजू आपले आवयक भेटता. ओस्तोरे, तूं हांगासर कितें करताय? पुता म्हज्या दोळ्यांनी हे तुजे कोश्ट पळोवंक जायना. सगळे सोंसूंकूच जाय म्हूण तूं नकळोय आसली. हो कुरीस म्हाका दी. हांव हो कुरीस व्हरतां. ना, म्हज्या बापाची खोशी हांवें करूंकूच जाय. पोरणी पार्थ आनी नमस्कार करता हांव तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. बोरवाशाची उतरां. पाप साय बेनेडिक्ट 16 मारेच्या जिविताचेर असो म्हणटा, दर्यांत पयण करतले मनीस नोकेत्रां पळोवन मुखार वेतात. आमच्या जिवितांतलीं कोरी नोकेत्रां जावन आसात जीं बरें जिवीत जियेल्यान तीं मनशां. तीं जावन आसात बोरवाशाची नोकेत्रां. मारिया जावन आसा बोरवाशाचें नोकेत्र. देवाक तिणें होय म्हणून आमकां सोर्गीचें दार उक्तें केलें आनी आपल्या कुसव्यान जेजूक जल्माक हाडून देव आमचे भाशेन मनीस जालो. बोरवाशाचे मागणे. जेजू, तुजी आवयन तुज्या कोश्टांनी वांटो घेतलो. तुजे कोश्ट पळोवन लेगीत देवाच्यो
आमचेर तिचो बोरवासो हाल्लो ना. देवाची येवजण सोपूर्णायेक पावोवंक आपल्या आसण्या वरवीं तिणें तुका आदार आनी बोरवासो दिलो. आमच्या जिवितांत देवाची येवजण आपणावंक तुजी आवय आमकां बोरवासो जाता. तुजी येवजण सदांच सोर बरी आनी सोपून. हो बोरवासो सदांच आमच्या काळजांत रिगूय आनी ती आमच्या जिवितांत पाळूंक आमकां शिकय. देवाची येवजणे पोरमोणे आमी दुसऱ्यांकूय चलोवंक शिकोवंक तुजे मारये भाशेन तांकां भेटूंक आनी बोरवाशाची नोकेत्रां जावंक आमची पावलां चलय. काकलूत आमची कोर सोम्या. रावात ताच्या कांदावेलो कुरीस काढून जेजूच्या कांदार घालात. सव्वें स्थान मुखार मोड पुजता.
आठवें स्थान जेरुसालेमच्या वस्तुऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पार्थ आणि नमस्कार करता हांव तुका सुमिया जेजू क्रिस्ता. मोगाच्या बडी भावनो तुमकां काळ जमतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी ह्या कुर्साची वाटेन वांटो घेतलो देखून सगळ्यांक तुमकां देव बरी रात दिवं. नाव कितें?
म्हजें नांव वॉल्टर चार्ल्स बारेट. तूं ह्या खुर्साचे वाटेन जेजू जालाय, तुका कशें दिसता रोल करूंक? म्हाका बरें दिसलें हें सगळें करून आनी दुसऱ्यांक बरें दिसलें म्हूण म्हाका संदी आसा. हे तुवें खुर्साचे वाटेन जेजूचो रोल केला, तुजी ह्या सगळ्या लोकांक मॅसेज कितें दिवंक सोदता हे कोरेजमाच्या काळान? कोरोनाच्या काळार आमी हें केलां तें सगळ्यांनी आपले मानून चलून आनी सगळे आपले प्रमाणे चलचें म्हूण सगळ्यांक संदी. म्हजें नांव नाजारियो फेर्नांडीस. हे खुर्साचे वाटेन हांवें बाराबासाचो रोल केला आनी हातूंत वांटो घेवन म्हाका एकदम बरें दिसलें आनी म्हाका उमेदीन भोगली कित्याक इतलो सगळो लोक हांगा पळोवपाक येयलो देखून. आनी जेजूचे कश्टांची दाखोवन इतली बरी जाली देखून आमी सगळ्यांक वांटेकारांक काळजाचे कळेच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हाकाय संदी फावो जाली म्हणून आनी तुमकांय प्रोडन मिडिया तुमकां काळजाचे कळ्यान देव बरें करूं म्हणटा. हे कोरेजमाच्या काळांत तुजी मॅसेज कितें? कोरेजमाच्या काळांत ही आमकां दाखोवन आमकां आयजूच दाखोवन दिल्या आनी आमच्या जिवितांत कितें वायट आसा तें सोडून दिवंक प्रयत्न करूंक नवें जिवंक आमी वावरुया. उत्सवीक वर्स आनी ह्या उत्सवीक वर्सान आमची पवित्र सभा जेजूच्या जल्माची 2025 वर्सां मनयता आनीक आमकांय ह्या उत्सवीक वर्सान पवित्र सभा उगडास करता. आमी बोरमाशाची मनशां जावन आयच्या दिसा आमी बोड्डेच्या फिरगोजकारांनी ही बोरमाशाची वाट खुर्साची वाट आमी केली आनी जायत्या भावार्थांनी ह्या खुर्साचे वाटेन वांटो घेतलो. आमी सोदता आनी हे खुर्साच्या वाटेंतल्यान आमी सगळीं बोरमाशाची मनशां जावंक बोरमाशान चलूंक बोरमाशाची वाट आमी चलूंक आमी देवा लागीं मागला.